भाग्यवंत पावलून फिलेमोनाक बरयलोले चिठीवेलें वाचप. प्रितीच्या भावा, तुज्या मोगाची खबर आयकून म्हाका व्हड संतोष भोगता आनी बुजवण मेळटा. तुवें क्रिस्ती भावा भयणींची काळजां समाधान केलें म्हूण म्हाका खबर पावल्या. ह्या पासत तुजो कायदो पाळूंक म्हज्यान क्रिस्ता सोबें धीर घेवन तुका हुकूम घालूंक जाता जाल्यारूय हांव ओदीक तुज्या मोगाक उलो मारूंक आनी तुका विनोती करूंक फुडें सरतां. हांव पावलू म्हातारे पिरायेक पावलोलो आनी त्याहून ओदीक आतां क्रिस्ता जेजू खातीर कैदी तुका विनोती करता. कैदी आसतना हांवें जल्म दिल्ल्या म्हज्या पुता ओनेसिमा पासत एक उपकार मागता. एका वेळार तो तुका फायद्याचो नासलो, पूण आतां म्हाका फायद्याक पडलो तसो तुकाय तो चड फायद्याचो जातलो. हांव ताका तुजेशी परतून धाडटां आनी ताचे बराबर एके भाशेन म्हजें काळीजूय धाडटां. शुभ वर्तमाना खातीर हांव कैदी आसतना तुजे नांवी म्हजी चाकरी करूंक ताका हांगाच म्हजेशी दवरूंक म्हजी खुशी आसली. पूण तुजी मान्यताय नासतना कितेंच करूंक म्हाका बरें दिसलें ना. तुजो उपकार तुजे उदार कुशेन येवचो आनी हांवें तो जमून घेवचो न्हय म्हूण म्हाका दिसलें. ओनेसिमाक घडये तुजे सोरशिलो थोडो वेळ ह्याच पासत काडलेलो जायत की तो दुसरी तुजे बराबर सदांकाल आसचो. पूण आतां गुलाम कसो न्हय, तर गुलामावन ओदीक व्हरतो, एक अपुरबायेचो भाव कसो. म्हाकाच ताची इतली अपुरबाय जाल्यार मनीस कसो आनी सोम्या सोबें भाव कसो तो तुका कितलो ओदीक अपुरबायेचो जावचो ना. तर आमच्या एकामेकाच्या मोगाक तूं मोल दिताय जाल्यार म्हाका तुमगेर घेतलोय आसलोय हेच भाशेन ताकाय घे. ताणें जर तुका कितें वायट केलां वो तो तुका कितें देणें आसा जाल्यार तें म्हज्या हिशोबान घाल. हांव पावलू म्हज्या हातांत आशा हें बरोवन दिता. हांव फारीक करतलो. तुका हांवें तुज्या रिणाचो उगडास करची गरज ना. तूंच म्हजें रीण. तर म्हज्या भावा, सोम्या सोबें भाव कसो हो उपकार म्हाका करतलोय म्हूण रावता. क्रिस्ता सोबें म्हज्या काळजाक नवो जीव भर. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब, जाचो आस्कारी जाकोबाचो देव तो मनीस भागी. सर्वेस्पोर सदांच खऱ्या उतराचो. धुमाळो भोगतोल्यां खातीर तो नीत करता. भुकेल्यांक तो गिरास दिता. कैद्यांच्यो सांखली सर्वेस्पोर तोडून उडयता. जबाब, जाचो आस्कारी जाकोबाचो देव तो मनीस भागी. सर्वेस्पोर कुरड्यांचे दोळे उगडटा. बागवलोल्यांक नीट उबीं करता. पोरक्यांक राखता. अनाथ भुरग्यांक आनी विधवांक सांबाळटा. जबाब, जाचो आस्कारी जाकोबाचो देव तो मनीस भागी. बऱ्या मनशांची सर्वेस्पोर अपुरबाय करता, पूण पातक्यांची पावलां तो घुस्पायता. सियोना, जो पिणकेचे पिणकेंत तुजो देव तोच सर्वेस्पोर राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. जबाब, जाचो आस्कारी जाकोबाचो देव तो मनीस भागी. उद्गार.
जेजू म्हणटा, हांव दाखवेल तुमी फांटे. जो म्हजे सोवे रिगून रावता आनी जाचे सोवे हांव रावतां तो सुबाम फळां दिता. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. देवाचे राज केन्ना येवचे आसा ते फारिजेवांनी जेजू लागीं विचारलें तेन्ना ताणें अशी जाप दिली, नदरेक पडटा तशें देवाचें राज येवचें ना. हें पळय हांगा आसा, तें पळय थंय आसा अशें लोक म्हणचो ना. तर जाणो जायात, देवाचें राज तुमचे मोदें आसा. आनी ताणें आपल्या शिसांक सांगलें, मनशाच्या पुताचो एक दीस पळोवंक तुमी आशेतल्यात. तसलो काळ येतलो, पूण तुमकां तो पळोवंक मेळचो ना. तेन्ना कोण तुमकां सांगतलो, हो पळय हांगा आसा, ओ तो पळय थंय आसा. भायर सरूं नाकात आनी तांचे फाटल्यान वचूं नाकात. जशें अंतराळार थावन जोगळावणे मारता आनी अंतराळा सकयल आसा ताचेर लोक घालता, तशेंच ताचो दीस येता तेन्ना मनशाच्या पुताचें जातलें. पूण त्या आदीं ताणें जायतें सोंसचें आसा आनी हे संस्थेन ताका भायर रावचो आसा. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे.